वर्षाचो सादो काळ सोळावे सातळे बिरेस्तार जेरामायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्पराची उतर म्हज्या कानार अशें सादले वच आनी हें उतर जिरुजाल्याच्या कानार व्हडल्यान सादय सर्वेस्पर अशें सांगता तुज्या तरणेपणाच्या मयपासाचो म्हाका उगडास येता तुज्या होकळपणा ल्या दिसाच्या मोगाची याद येता अरण्याल कामायास करूंक नासलेले जमनींतल्यान तूं म्हजे पाटल्यान आयिल्ली इज्रायल सर्वेस्पराक संस्कारलेली परजा आसली ताच्या पिकाचे परतल फळ ती खाताले ते अगुण गुन्यांवकार जातालो आनी ताका वायट जाताले पिलांक देसान ताची फळां खावंक आनी ताची गिरेस्तकाय पळोवंक हांवें तुका हाडली पूण तूं भितर सरली तेन्ना तुवें म्हजो दीस भश्टायलो आनी म्हजे दायज काटाल्याचे करून सोडले सर्वेस्पर अशें आसा खंय आसा अशें याजिकान केदीच विचारूंक ना समुद्राक ताणी ताका ताणीन म्हाका ओळखूंक ना गवळी म्हजेर कल्पले प्रवादी बलामाच्या नांवान संदेश सांगूंक लागले आनी मोल नासलेल्या वस्तू पोटल्यान गेले हे पळोवन तूं मळबा अजाप जा थटाकून सारकेच मोने राव उलयता तो सर्वेस्पर म्हजे परजेन दोन वायटां केली ताणीन बुनियारां मारली फुटकी आनी उदक धरून उपकारनात तसली बुनियारां आनी ताका जिव्या उदकाचे जरीक सोडलो देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो तुजे सवे सर्वेस्परा आसा जिविताची जर तुजे बळेपण सर्वेस्परा मळबा इतले उंच तुजे विस्वाशीपण कुपा पर्यान पावता उंच उंच पर्वता सारखे तुजे प्रमाणीकपण समदिरा वरी खोल तुजे निवाडे जबाब तुजे सवे सर्वेस्परा आसा जिविताची जर कितलो आमोलीक देवा मोग तुजो देखून मनशाची भुरगी तुज्या पोटा पाखोट्या खाल आसोरो घेवन येता तुज्या घरांतल्या सुबामपणान ती सगळी दादोशी जातात तुजे गोडसाणीचे कसकशीत रिंतले तूं म्हाका पियोंक दिताय जबाब तुजे सवे सर्वेस्परा आसा जिविताची जर कित्याक तुजे सवे आसा जिविताची जर आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड देखता तुका ओळखूंक पावल्यान ताका तुजो मोग सदां दाखय प्रमाणीक खालसाच्या मनशां प्रमाणीकपणान वागय जबाब तुजे सवे सर्वेस्परा आसा जिविताची जर उद्गार सर्वेस्पराक जय जय बापा सरगार आनी प्रिथ्वीच्या धनिया हांव तुका दिनवासता कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें लानां उक्ते केले सर्वेस्पराक जय माती वापरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुवठमान शिसांनी लागी सरून जेजूक विचारले वोपारांनी ताचे कडेन कित्याक उलयताय ताणेन पत्तीपाल केलो कित्याक सरकार राजाचे गूट ओळखूं देणे तुमकां दिल्ले आसा ताका हेरांक ना आसा ताका दिव आनीक दितलो आनी ताचे माप भरून ओत्तले पूण ना ताका आशिल्ले पर्यान ताचे कडले देव काडून वत घेतलो देखून हांव अपारांनी ताचे कडेन उलयलां कित्याक पळोवनूय ताका दिसना आनी खान दिवनूय ताका आयकना न्हय म्हण समजयना इजायासान अशें आदींच सांगिल्ले ते ताचे सवे पाळून येता आयकून आयकून तुमकां समजना समजच ना पळोवन पळोवन तुमकां दिसचें ना कित्याक ताणीन दोळ्यांनी पळयलां जावंक आनी कानांनी आयकना जावं ताणीन मनान समजना जावंक आनी ताचें जिवीत बदलना जावं आनी हांवें ताका बरी करिना जावं ह्या लोकांचें काळीज निबर जालां ताका कानांनी सारकें आयकना
अनिका ताणीन ताणेन आपले दोळे दापल्यात. पूर्ण दर असलेले तुमचे दोळे आम्ही आयकूंक शक्ती असले तुमचे खान बागी हाव बागी हाव तुका खरेंच सांगता. तुमी पळयतात ते पळय जाय ते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण ताका पळोवंक मेळ्ळे ना. म्हण आनी तुमी आयकता ते आयकूंक ते आशिल्ले, पूण ताका आयकूंक मेळ्ळे ना. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार.